दिसता. आनीक पॉलिटिशियन आमी चड गरजेचे आनी पॉलिटिशियन एकूच टायमार उजार आसत आमकां इलेक्शन टायमाचो. इलेक्शना टायम जाता तेन्ना तांकां मोग पेट्टा, तुमच्या भुरग्यांचें चिंतताय तुमचें चिंतताय ते सगळीं आश्वासन दितात. आनी एक फावटी हें जालें म्हणटरी ते विसरतात. हें आमकां आख्खें लायफ काबार केलो आमी हेंच आयकून पूण आमी चेंज करपाक जाय. हो सिस्टम चेंज तुमी करपाक जाय. ह्या भुरग्यांची बरेपणा बरो फुडार जातलो जाल्यार तुमी चेंज करपाक जाय. ओके, फोटींग आश्वासनां जे पळय दितात न्हू तुमी विटलो आहाय, पूण आतां चेंज करपाची तुजी बरेपण आनी भुरग्यांचें बरेपण जाता जाल्यार आमी शादूर जावपाक जाय. आमी फकत ना वोटर म्हणून उरूं नाकाय. हो वोट माता तें बरेपणा मारपाक जाय. हे वोट माता हे भुरग्यांचे दर्याक हे वोट मारूंक कोण वचपाना, पूण तेंचें बरेपणाक वोट मारूंक जाय. आई सारकें हय, तुमी जिवीत सारलां फकत ना आनी उजार जावपा ना. आमगेलो विजन जावपाचो, आमचो हें जावपा जाय, हेतू जावपा जाय. आमकां हे पॉलिटिशियनाक उजार करूंक दिवपा ना. आतां जो पळय वोट मारतलो हांव म्हज्या बरेपणाक मारतलो आनी ह्या भुरग्यांच्या बरेपणाक मारतलो. आमच्या आमदारान सांगलां चीन आमचो फुटबॉल. ओके, हांव अपेक्षा करता तुमी आमकां सपोर्ट करतले म्हणून. आनी तो आमचो भावूय बी उलयला. आनी तुमचो जो पळय आवाज आहा, तुमचो हक हो हिंग पावोंक जाय, पार्लमेंटाक पावोवपाक जाय. हांव भायल्या गांवां काम करतालो. आमी जाता तुमी म्हणटा तुमगे बिजनस आहा तें पळय गोरवां हें बोकडे करतात, पूण हिंग कितें जाता, अरे ही बोकडे हें करतात, गोरवां डिस्क्रिमिनेशन गोडी चलता आसतलें, बारीक समाजा दामून दवरला. पूण असले गोरवांचे धंदो करतात जे भायल्या गांवांक न्हू, तांकां व्हडले व्हडले गाडी घेवन भोंवतात, व्हडले मोटरां घेवन भोंवतात. भायल्या गांवचो तो दूद विकपाचो येदोड मनीस जाता जाल्यार आमची गोंयकार कित्याक जायना, हो आमकांय शॉक जाता. नाजाल्यार स्कॉटिश असले गांवांक सगळे शेतकार सगळे फार्मींग करपाचे, व्हडले हें करतात, बरें जिवीत सारतात. हेंच जिवीत सारपाचें तुमी सारपाक जाय, तुमकांय हक्क आहा. पूण हो सरकार तुमकां वयर चडोवंक दिना, तुमकां दबाव घालता. आमकां बिजनस करप आनी काम करप इज अ डिफरंट. तुमी ऑलरेडी बिजनस करता, पूण हें बिजनस वाडोवपाक जाय म्हण सरकारान कितें केलां तितूकच लडोवन दवरलो आहाय तुमकां. तुमी व्हडले मोठे बिजनसमॅन जावपाक लागलेले दुदाचे पासून, पूण हे सरकाराक तुमकां वाड दिवपाक नाका. सरकारान तुमकां स्कीम पावोवपाक जाय आसलोले, इनिशिएटिव्स घेवपाक जाय आसलोल्यो, पूण हें ना. पूण हें करतले, हें सगळें तार्यार घालतलो, इनिशिएटीव घेतलो, हे आमचो बिजनस वाडयता जाल्यार तुमचो आवाज थिंग पावपाक जायो. आनी तुमचो वोट, तुमची भावना जी पळय वोट मारता, आमच्या भुरग्यांक बरेपण मेळटलें जाल्यार हें वोटाचेर, हे बटनाचेर आहा. आनी हो बटन तुमची भावना थिंग उलोवपाक जाय. आनी तुमकां सुविधा जे पळय जायो ते तुमकां मेळपाक जायो. तुमकां भीक मागपाक गरज ना. तुमी भिकारी न्हू, आमी भिकारी कोण न्हू, आमी गिरेस्त. आमकां फकत ना रायट जायो, सारकें. आमकां हक्क आहा, आमचो हक आमकां मेळोंक जायो. आमी सगळे टॅक्स पेयर, आमकां हक्क जायो, आमचे बिजनस वाडोवपाक जाय. हेंच तुमच्या आवय बापायची पळय करता, हेंच भुरग्यांक उरपा दिसोंक जाय. आतां तो म्हणटालो हिंगसा एक्सपोर्ट जाता म्हणून. हे हितून बिजनसाक आमी कितें एक्सपोर्ट करपाक शकनाय, पूण कित्याक एकूच कारण आमकां बिजनसाक हो सरकाराचो तो तेंका मेळपाक जाय, तो मेळना. नाजाल्यार तुमी दुदाचे प्रोडक्ट करून कितले एक्सपोर्ट करपाचे, पॅक करून कितले करपाक शकतलो, पूण सरकाराक नाका. सरकाराक फकत ना तुमकां दामून दवरपाक जाय. पूण तुमचो हक मेळटा जाल्यार आमी सिस्टमाक वचपाक जाय. आनी हो वोट मारता, आमचो सिंबॉल आहा तो फुटबॉल. आनी अपेक्षा करता आमचें आनी तुमचें बरेपण आनी सगळे संबोधणेचें सगळे गोंयकारांचें बरेपण जावपाचें. हेका लागून युनायटेडली एकवटान करया आनी सगळ्यांची उदरगत, तुमची उदरगत आनी जायते गांवगिऱ्या वाठारांत जायते दुसरे आहाय तेंची उदरगत आनी शारां पासून आहाय तेंकांय उदरगत. सो सगळे एक मैदानार रावन एकवटान ही उदरगत करपाक जाय. नाजाल्यार आमकां उजार करूंक आतां दिवप ना. बारीक समाजा उजार केल्यार ते पुरो आयज सा निचेव करपाक जाय आमी. हांव उजार करूंक दिवपा ना. हांव म्हजो वोट मारतो, बरेपणाक मारतलो, म्हजेय बरेपणाक, दुसऱ्यांचे बरेपणाक आनी आपली आनी दुसऱ्यांची उदरगत करूंक. हेंच सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी सगळे येयले म्हणून.